Mystery surrounds the death of two buffaloes found lying dead in the field at Shelem Kotsure on Saturday morning. The animals were discovered in an isolated area located about 700 meters away from the nearest residential house, raising question over the circumstances behind their deaths. Authorities are expected to conduct an investigation while a post-mortem examination may reveal whether illness, poisoning, electrocution, or any other factor led to the livestock's deaths. हिंग येद्या व्हडल्या ग्रेजिंग लँडा भितर एके शेतां भितर मोदें ती मरप म्हणा ते कितें विश गायला या तांकां थंडी जाला या तांकां जिवाण्यान घास मारला कितें तें कळना म्हणटा आमी आतां इतले वर्स चोयता हे आख्या शेत पाडान आहा आनी ग्रेजिंग लँड अशें ते सगळीं गोरवां बफेलो सगळे हिंगा आसता रातचे पूण केन्ना एकूय गोरू मेल्ले आमी चोवना इतले वर्स म्हळ्यार पूण हे आतां काल सकाळीं आयज काल राती नासली ती पण आयज सकाळीं चोयल्या अशें करून 2 जाण हे रेडके मेल्ले आहा ते चोयन आमकां बरें दिसना ते बी 1 मिटराचेर 2 मिटराच्या गॅपा भितर ते दोगूय जाण बारबरू मेल्ले आहा आनी ते कशें मेले कितें आतां हे काल तुमगे घर लागीं आसा दिसता हें शेत कितें आसा तें पूण काल सांजे तुमी हें नोट करूना हें कोण नासलें हांगा ना ती सगळीं आहली सगळ्यो म्हशी बी आहले हिंगा बट अशें करून मरोन आहलो कोण बारबो आहली ती आतां ही मेल्यार तुमकां कितें दिसता चड काकडो तशी येदे व्हडले जनावर मरप एक रेडके मरप आनी अशें खंयच्याय जनावरां आमगे हिंग मोर आहाय कोले आहाय लोकांय कोंब्यो खाता हें कोताय पण आमी कोणाकूय अशें करून चिंतनाय की कोणाक मारपाचें या मरपाचें पण हें बरें व्हडली रेडकी मरप म्हळ्यार बरें दूख लागलें आमकां आतां ही खंयची कोणाय खबर आसा ही शेल्डिसान येताय थोडी आमणसान येताय कोण एक मेल म्हणटरी कोण क्लेम करना तांकां पूण मरप आनी कोणें मारप अशें दिसता अशें तें प्रकरण चोयल्या राती जालां म्हण तुमी राती जाला पण हिंग येद्या व्हडल्या ग्रेजिंग लँडा भितर एके शेतां भितर मोदें ती मरप म्हणा ते कितें विश गायला या तांकां थंडी जाला या तांकां जिवाण्यान घास मारला कितें तें कळना पण तेंगे पोट फुगलेशें दिसना तुमकां पोट फुगले आहा दोग जाणांचें तुमी ते एनिमल हांकां एनिमल हजबंड्री बी सांगला ना तांकां कोणा सांगना कित्याक ती कोणागे ती खबर ना ती कोण क्लेम करनाय ना आतां तुमी हेजे तुमी कोणा आसा तांकां सांगला कोण म्हणटा तांकां हय आमी ट्राय केले कॉन्टेक्ट करपाक आतां कोण क्लेम करना आपणागे म्हणून मॅडम तुमी हांगची पंच आसा आनी आयज तुमगेल्या घरा मुखार एक इन्सिडंट जालो जो शेतांत की 2 पाडकां हे रेडकां आसा ती मेल्ली हेतूर आसा हें तुमकां कशें कितें जालें म्हणून तुमकां हेजी आयडिया आसा काय ना तशें करून आयडियार काय ना पूण आमी पंचायती पळयला आसा कोण येयना जाल्यार तेणी करूं हाची स्थिती ओके आनी हे तुमगे हांगा व्हडलें हें आसा पडंग शेत हें कांय रोयना हांगा येता गोरू बी येता गोरू येता म्हशी येता पूण केन्ना काय जावं ना फर्स्ट टायम जाला आतां तुमी हें कशें जालें म्हणटा आतां पळयल्यार ते नाकांतल्यान तेंची रगत येता हेजेर खंय तरी कंप्लेंट जावपा जाय कित्याक जनावर ती तुमी कितें एक्शन घेतली आतां पंचायती आयज शेनवार आसा तुमी पंच आसा तुमी कितें कंप्लेंट बी दितली हेजे बद्दल आतां आयतरा दीस सोमारा दीस पडटलें संडे बी आहा न्हू हांव दिता म्हणून कंप्लेंट मागीर हेजेर तुमी एनिमल हजबंड्री कितें तांकां कळयतली काय म्हणटा हे बद्दल हय